काणयेचें नांव मोतीक एक पाटो. काणयेकार एडविन J.F. डिसोजा. हांव शांती नरोन्ना बारेन. त्या घरांत हांव ताका खोट पडटना तो व्हरूंक सकल्लो फकत एक वस्त, ताचें सर्वस्व, तें चिंतकार बाणशिरें. आतां अस्कत जावन येवच्या पावसाळ्यांत त्या बाणशिऱ्यान ताका उब दिल्ली. ताचें नशीब बरें आसलें, कित्याक तो थंड पावसाळ अखेर जाल्लो. तवळ पर्यंत ताका बिडार दिल्ली, खाण दिल्ली आनी थोडे फावटी मोवाळाय सयत दाखयल्ली स्त्री तिच्या पतीन ताका खोटमान घरांतलो भायर घालतना असहायक जावन हुंबरार उबी जाल्ली. त्या मरकट सुण्याक घरा भितर कित्याक रीग दिल्ली? बोबाटलो तो तिका पळयोन. 3 म्हयने भर तुज्यान राखोंक जालें ना? तुजे खातीर कसली मणकां हांवें हाडल्यान पळय. वोस म्हज्या जिपान तीं आसात. 3 म्हयन्या आदीं कसो तो तिच्या दारार पावलो म्हणलें ताच्या उडासान नतल्लें. ती जावन आसली रात कठीण पावसाची, थंड पूण बलिश्ट वाऱ्या तुफानाची. एक सासण पर्यंत ताचे दारा लागीं कुंयो घाल्या उपरांत तें दार उक्तें जालें आनी भितरली ऊब ताका वेंगी लागली. ह्या सरगाळ सुखांत तो उपियेतना ताची दिश्ट तिचेर पडली. दीग जिवाची आनी गंभीर जिनोसाची स्त्री ती. हो बिरमोती, ती उद्गारली आनी एकासने बागवून तिणें ताका उखल्लो. तुजें नांव कितें? ती आपल्या हातांनी ताका वयर पंदा लळय लागली. हो, तूं एक दादलो पेटो, ती म्हणाली समाधानान. तिणें ताका कुजनाक ववयलो. तुका खंयच्या नांवान आपोवं? ती गुणगुणली. मोतयां परी दिसचे उदकातेंबे तुज्या नाकार आसात, ती म्हणाली एका बाणशिऱ्यान ताका पुसीत. बराबर तुका हांव मोती म्हणून सापयतां. तेंच बाणशिरें आतां ताचें सर्वस्व जाल्लें. तिणें ताका घरा भितर घेतिल्ल्या उपरांत पाशर जाल्ल्या 3 म्हयन्यांनी ताका जायतें मेळ्ळें. ह्या आवदेन त्या घरा विशान थोडें तो जाणा जालो आनी आपणा विशान ती आपणाचें नांव मोती म्हणलें ताका कळीत जालें. तिचो पती वर्सान 16 म्हयने एस्टेटांत आसतलो जाल्ल्यान ती एका साकरणी सांगाता रावतली. ती साकन मोतीक पसंत करिनातली. तें तिच्या नडतेन कळीत जातलें, पूण मोतीन गमन केलें ना. ताचे शिमटे करंडे बांदून तुकलांवची पारपोळ भुरगीं त्या घरान नातलीं. घरचे दनिनीक मोन जातींचेर कठीण मोग. तिचे लागीं एक पर्शियन माजर, एक जोडी लव बर्ड्स आनी 2 बडजीस आसल्यो. पावां नातल्ल्याक तिच्या रांदपाकुडाच्या जनेलार ठिकाणो नातलीं 7-8 माजरां केदाळय आसतलीं. महंतनांतल्यो तिच्यो मित्रिण्यो सराग येतल्यो आनी सांगाता मेळोन ती इस्पिटां खेळटलीं. हें सुण्या पेल तुका खंय मेळ्ळें? ती उद्गारतली. ताची शिमटी पळय, नीट जाल्या मेणाचे वाती परी. खंडीत तुजो पतिराय हाका घरान दवरिसो ना. ह्या तिरपान ताचे थंय किरलाल्लें म्हे आतां रुता जाल्लें. ती रात तणयेची. ताच्या मुस्कराचेर दार दांपल्ल्या थोड्या वेळा उपरांत जिपांत आसलेल्या नव्या माणकांक भितर घेवचो आवाज ताका आयकलो. तांकां देखूंक तो सकलो ना, पूण तें दृश्य ताका गमलें. हुनोनी दुदाचें कोप आनी हिवान गुटली जावन न्हिदोंक घरांतलो ऊब कोनसो. मनशांनी स्वाभावीकपणी रडचे बरी ताका रडोंक जाय आसलें, पूण कशें रडचें म्हूण ताका कळीत नातल्लें. अंती नातल्ले परी दिसचे रातीक 11 तरी अंती आयलें आनी सकाळ उदेलो. आनी सकाळ येतना हिवान घांटेवन गेल्ली आपणाची कूड ओडण घेवन तो गेटी पर्यंत गेलो, भरवशाचें एक किरण घेवन. पूण माणकांनी तसो जागो घेतिल्लो. जीप रावोवचे पाकेटी पंदाक रट्ट्याच्या एक व्हड करंड्यान ती रयाड रितीर बसून आसली. खरें ती सोबित आसली. खरेंच ती माणकां जावन आसलीं. ती ताका पिळपिळ्या दोळ्यांनी पळयतली, पूण ताणें करच्या कुंय आवाजाक तांणी कसली जाप दिली ना.
तितली रायाळती जावन आसली तितल्यार दार उक्तें जालें आनी ती उदेली. फांटरेल्ले कुडींत आशिल्ल्या बळान ताणें आपली शिमटी हालयली. म्हाका माफ कर मोती, ती म्हणाली दयाळाय भरिल्ल्या पूण खचित आशिल्ल्या ताळ्यान. कालचे रातीं तूं हितलांत सासुल्लोय म्हूण हांव जाणा, पूण पुरो तें पुरो. तुका आसरो दिल्ले खातीर कालचे रातीं हांवें सोंसुल्लें पुरो. तिणें ताका बोट जोकलें, बंदूक सकयल्ले बरी सुचावन वोस हांगातावन. ताचें मुखामोळ बावलें, शिमटी मुरगटली. भुकेचें आक्रमण जातना ताचे पांय आपापींच कचऱ्याच्या डब्या कुशीन पडतले. कसली घाण! ताच्यान पात येवंक जालें ना. इतल्या मजबूत बंगल्यांनी इतली घाण उपजोवची कुसाडाय आसा. बंगल्यांतलो कचरो ह्या परीन घाणता तर बंगल्या भितर. कचऱ्याच्या डब्यान ताका वोबेसो एक सपको मेळ्ळो आनी तो त्या दिसाचो ग्रास जालो. दीस असो सुरू जालो पूण अखेर जावंक साबार दीस आसले. तरी पूण मोती म्हणलें सुणें वाचलें आनी बाळवालें. संवसार आनी शेजार चिंतल्ले परी वायट नातल्लें. सर्वय ताका इल्लेशेपणी खाण उडयतले. बशी बरनय तरी एक उंडी. साबार पेटे आसले ताच्या भोंवती. किंट्यो किराण नातले, सुशिस्त आनी नितळ पेटे आनी हर एकाच्या गुमट्यांत उत्तीम चामड्याचो पाटो आसुल्लो. ते कारांनी जिपांनी भोंवतले तांच्या धन्या सांगाता भायर घालून गुमटी सेवूंक वारें. पूण कित्याक हांवें मात्र कचऱ्या डब्यांतलें उश्टें कायजे? कित्याक ताच्या पोटाचेर मात्र किंट्यो किरांट्यो आसुल्ल्यो? तो गुंकूंक शकतालो, धांवूंक शकतालो आनी हेर पेट्या परीस खेळोंक शकतालो. तरी पूण हो भेदभाव कित्याक? कोणूच ताका कारान बसयना, कोणी ताची पाट पोशेना. तो चिंतूंक पडलो आनी तवळ ताका गमलें. वय ताच्या गळ्यान पाटो नातलो. आनात तो गळ्याक पाटो नातल्यार ताका विळासच ना. मोतीक जाय एक पाटो. तो आशेलो, लालेलो, भरवसलो. हेस्स परी दीस उदेले आनी बुडले आनी काळ बदललो. वाऱ्यान शिंवत्या आबोल्यांचो परमळ आसलो आनी सगळ्यांतल्यान स्वाभावीक रितीर खडप निर्मळाय चलली. ताचे कुडींती नवो हुरूप आयिल्लो, नवीनच भगणां, तीक्ष्ण पूण मोव. त्या परिसरांत आसचे सर्व पेटे एकाचणे एकामेकाचे इश्ट जाले. मंथनांतले पेटे माणका सयत ताचे सरशी येवन आंग कश्टी लागलीं. हें तांच्या धन्यांक रुसलें ना आनी ते पेट्या परीस ताका गुरकेवंक लागले. सगळ्यांतल्यान संतोष आनी उमाळे आसले. पंगड करून सर्व पेटे रस्त्यार धांवतले, कसल्याचीच फिकीर नासता. ते स्त्रियेच्या घरान पाशार केल्ल्या 3 म्हयन्यांचे अवधी उपरांत आतां आयिल्ले हे दीसच सुकाळ जाल्ले. तर पूण गुमट्याक एक पाटो नासता. आपूण अपूर्ण म्हूण ताका भोगतले. एका पाट्या खातीर तो कितेंय करूंक तयार जाल्लो. तो जावन आसलो एक सोबीत सकाळ. पेट्यांचो पंगड नव्याच हुरूपान वयर सकयल धांवतलो, खुशेन करशेतलो आनी पुरासणेन फेंडेतलो. एकाचणे व्हड एका घुडापरी दिसचें वाहन येवन 4 मारो गडसूंच्या कडेन उबें जालें. थंयसर देंवल्लें मौन भिरांकूळ. सक्कट पेटे खिणभर थंड जाले, दुबावीत जाले आनी हुंकोंक लागले. उपरांत कसल्यागी एका तुर्तू इशाऱ्याक मानचे बरी चराय कुशींनी धांवून मायाक जाले. मोती एकलोच उरलो. तो स्तिमिताय नासता कामतालो, खर्शेतलो आनी ताच्या वोंट आयड्यांनी फेंड आसलो. त्या वाहनांतावन 2 जाण भायर आयले. तांच्या हातांनी लांब तेंकड्यो आसल्यो आनी तेंकड्याच्या तुदयेर उजवाडची बोळी आसली, पेट्यांच्या गुमट्याक आसच्या पाट्या बरी. पयलें भियान फांटरल्लो मोती आतां सुडाळ जालो. अकरेक तरी ताचे खातीर पाटो घेवन कोण तरी आयिल्ले. कित्याक तुमी तितल्या सत्रायेन म्हजे सरशीं येतात? मोतीक विचारूंक जाय आसलें.
तो हालानासता रावलो आपली गुमटी उबान त्या पाट्याक येवकार करून. वय तो पाटो ताच्या गुमट्या भोवारी रेवडालो. विचित्र उद्गारलो, पेट्यांक धरसो एकलो आपल्या सांगाता लागीं. हें सुणें बिलकूल दडबडलें ना. मोतीच्या कुडींतल्यान निमाणो शिरशिरो पाशार जातेस. पेटे इरोडूंक शिकिल्ले बरी दिसतात म्हणालो दुसरो. तुजो पास अरंदतना त्या बिरमोत दोळ्यांनी दुकां फुटलीं आनी ताच्या मुखा मळार मानवी बावन उदेलें. देव बरें करूं.